मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्याच मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेजू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जोराकवे सोटा जोय आमी प्रीती जोय अपमान करतात थंय आमी माफी करू जेजू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जोय जोगडी पेटा थंय आमी शांती हाडू जोय चूक फोट बसतात थंय आमी निशिपडाव जेजू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा जेजू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्याच मोगाच्या उजा तुझ्याच मोगाच्या उजा जोय तो बावरिला थंय आमी बावार्ती राव जोय विस्वास भोगला थंय आमी दुख भरल्या थंय आमी संतोष वाडू जोय कालो पडला थंय आमी उजवाड फांकू जेजू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्याच मोगाच्या उजा तुझ्याच मोगाच्या उजा मोगाळा जेजू सांजे वेळार आमी एकठांय जाल्यार हांगासर केरीत भाशेन हो इल्लो वेळ तुज्या सांगाता सारूंक तशें तुवें सांगलां म्हजी शियांत आनी हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसव दितलो तुजी उतरां मनांत घडोवन आमकां कोण आसा आयकतलो तुकाच सगळो वेळ आहा आमकां आयकूंक तुकाच वेळ आहा आमकां समजूंक तुकाच वेळ आहा
आमचे परस सुटावे करूं. तुकाच वेळ आहा तकलेलो भार उणें करूं. ते पासत आमी सांज्यांक हांगासर एकठांय जाल्या सगळें आमचें सूख दूख तुका सांग. मोगोळा जेजू तूं गांव गांवांनी भोंवतालो तुजें राज परगट करूं. जेन्ना जॉन बातिस्ताक होणकुणीन घातलो तुवें चालू दवरलें राज जॉन बातिस्तान सुरू केल्लें तें आनी तूं हें राज परगटूंक लागलो. आनी हे काळार तुवें आमकां सांगलां हें राज आपणाचें परगट करात म्हणून. निकोदेम रातचो तुजेशी येतालो. फारिझी पक्षाचो तो कितें तरी आठवें तुजेशी ताणें पळयल्लें आनी म्हणलें तुका गुरुजी तूं कोत्ता त्यो वस्तू तुजे सगळें देव आपल्या बगो तुज्यान करूंक जायना. तेन्ना जेजून ताका म्हणलें परतून जल्मल्या शिवाय तुज्यान सर्वीच्या राज्यांत भितर सरूंक जायना. निकोदेम चिंतूंक पडलो कशें जल्मूंक जाता परतून. कशें आवयच्या कुशीक वचून जाता परतून. आनी तेन्ना म्हणटा परतून आत्म्यान जल्मल्या शिवाय स्वर्गराज्यांत भितर सरूंक जायना. आमी सगळे मेल्ले आदांचे पातकान आनी जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां परतून जल्म दिवपाक. ह्या बोर्न अगेन आनी बावतिजमा उद्देश आमी सगळीं परतून जल्मल्या. तुवें आमकां सरवण हाडली. तुवें आमकां देवाचीं भुरगीं केलीं. भगवान ह्या दिसांनी सांगीत आहा ह्यो देवाचो मोग कोत्ता स्वताच्या भुरग्यांचो मोग कोत्ता. मोगा उद्देशीत आमचे मदें हाजीर आसाय आनी आमचे सगळे प्रोश्ट सुटावे करपाक तयार आसाय. आमी मार्कुसा प्रमाणे पवित्र पुस्तक आमी आयकलां जंय जायतो लोक तुजे पाटल्यान येतालो. जिवन नासतना खंय नासतना तुजे बरोबर आसतालो आनी शीश तुका सांगता तांकां धाडून दी. आनी जेजू तांकां म्हणटा तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. जेजू म्हणटा कितें आहा तुमचे लागीं 5 चुंडे 2 मासळ्यो हाडात हांगासर. आशिर्वाद घालता आनी तांकां खावंक दिता.
उंडे तशें नाचले आनी तेजें पुस्तक म्हणटा ती धादोशी जाली. हांगा धाडटा घरा सिसांक पोलतोडी धाडटा, आपूण मागणें करूंक येता. मागणी कोत्तूच सिसां वाटेन पयल्यार तांचे व्हडें तुफानाक सांपडटा, पोतें वारें मारता आनी तांच्यान ताणूंक जायना. आपूण दर्याचेर चलून वेता, आनी ते भूत म्हूण समजतात. रागी पावता पावता हांगा म्हणटा भियानाक आतां तो. व्हड्यार चडटा आनी वारें बंद जाता. दोन गंडू ताच्या मनाक उरतात, फुड्याची मण्णी आनी तुफान बंद केलें. देव कोण तरी जातलो, हो बिस्तो मनीस न्हय. धैर्या पासून ताचें आयकता. गळा झिजोन तुजे पांयशे आयल्या आनी जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घडटा तें आमकां समजना. तूं आहाय आमच्या बराबर, तूं आहा म्हूण आमकां भिरांत ना. तूं आमकां राखताय आनी आमकां सांबाळटाय. स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ
चला। जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तो लिए चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू लिए चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, दर्याचेर चलून येतल्या जेसू, धीर घेयात, हांव तो, भियेनाका। काय बरी तुझी उतरां, ह्या भिरांकूळ संवसारांत, ह्या घायल्ल्या जिवितांत आमकां खेरीत उत्तेजन आनी एक नवी उमेद दिवपाची। मोगाळाचे येसू, हे सांजे तुज्या पांयाशी आमी आसां तेन्ना आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या बागयोन तुजे वाज हाची आमी याद करता। ताका देख कशी आमच्या दोळ्या मुखार घेऊन आमी तुका परनिपाट नमस्कार करता। तुझें जिवीत आमचे भितर सुफोळ जावन
जेजू तुझें जिवीत आमकां एक नवी दिशा जावन दी. जेजू तुझें जिवीत आमकां जिविताची झर जावन दी. जशे परी बागेवन जुजे वाजा तूं जिविताची झर जालय. सगळ्या भिरांतीतली मेकळीकाय मेळूंक तूं ताचो धाळ जालोय. तशेंच आमकांय जण एकल्याक आयज ताची नवें आमी सुरू करता तेन्ना आमकां हीच कृपा फावो कर. जय दिवोन जाल्ल्या आमच्या बावा विनयत्याक तुजी मोजत पावय. साक्षी दिवंक जेजू बावार वचून कुर्बेन दवर आमकां सगळो. तूं सेवा जा आमच्या बावा तुजे पासून आतां महिमा. बापाक जेजू पवित्र आत्म्याक आतां महिमा ससना ससना. तूं सेवा जा आमच्या बाबा तुजे पासून आतां महिमा. बापा जेजू पवित्र आत्म्याक आतां महिमा ससना ससना. जुजेबाज सिलावांचो आपोस्तल गोंयचो पूत उदेंतीचें नोकेत्र. ताच्या जिविताचेर एक नदर मारून हो आमचो वेळ जेजू मुखार आमी सारुया. बागेवन जुजेबाज आमचो आस्कारी ताच्या जिविताचेर नदर मारता आसतना जेजूचें उतर आयकुया. जेजूचें उतर आयकून ताच्या उतरांनी आनी ताच्या पावलांनी चल्लोलो बागेवन जुजेबाज आमकां देख जावं. जेजू आमचे लागीं उलय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. चडयलेले उंडे आनी मासड्यो खावन लोक दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक वेगीं व्हड्यार चडून आपणा आदीं बेतसायदेक वचूंक लायले. आनी तांकां धाडटूच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. आनी तिनसांज जातूच व्हडें दर्यान मदें पावलें आनी तो एकलोच धडेर आसलो आनी परतें वारें मारतालें. देखून ते तांडूंक कोश्टवताले म्हूण पळोवन रातीच्या सुमार 4 पारार दर्याचेर चलून तो तांचे शीं आयलो आनी तांचे फुडें वचोंक करी. पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण समजून तांणी किळोवच मारली. कित्याक सगल्यांनी ताका देखलो आनी तांचेर आकांत आयलो. पूण रोखडोच तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, विस्वासून रावात, हांव तो, भिये नाकात. आनी तो तांच्या व्हड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. आनी ते आपणा भितर ओदीकूच थोटाकले. कित्याक जोड मनाचे जावन हुंड्याचें शिकोवण ते समजूंक नासले.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी आनी तुका क्रिस्ता हांव तो म्हणलेल्या जेजूचेर आमची नदर ह्या वेळार दवरली. भोव पवित्र संस्कारान हाजीर जाल्लो जेजू होच तो खरो जिवो देव. तो दर्याचेर चल्लोलो तो भिवगुऱ्या शिसांक घोटाय दिवंक सोदतालो तो होच तो जेजू. धीर घेयात, भिये नाका. भाग्योन जुजेवाज आपले मिसांव आनी आपलें जिवीत ह्या संवसारान जियेता आसतना जेजू सवें ताणें धीर घेतला. जेजू सवें भिरांत पयस गेल्या आनी जेजू सवेंतूच जैतिवंत जाला. आमच्या गायनाचे चेल्यार U35 तिसरो श्लोक आमी गावून ताचो जल्म ताचें भुरगेपण उगडास करतले. जेजू आयज आमचेय गोराबे नितोळ निर्मळ पवित्र कर आनी आमच्याय गोराब्यांनी आयज असले भुरगे जल्मूंक फावो कर. माणकुल्या गोंयान जल्माक आयलोय कोतीत क्रिस्ता तोरान वाडोय. गिन्यानान हुशार काळजान उदक विस्वाशी कातोयाक जालो. सेवाचा आमच्या बाबा तुजे पासून मोहिमा बाबा जेजू पवित्रात्म्या आर्गा मोहिमा ससा ससा. हांव तो धीर घेया. पळय जेजू जल्मातूच जावन ताणें जुसेवाजाक वेचून काडलो. जल्मातूच जावन जेजूचें मन आनी जेजूचें काळीज घेवन दुसऱ्या सवें वागलो. भुरगो वाडलो, यादनीक जालो. जेजूचो खरो शीस देखून शेळयांचो तो खरो गवळी जालो. सगळ्यांक सगोट जालो. वेगवेगळी रुपां, वेगवेगळी कार्यां, वेगवेगळे गांव, वेगवेगळो लोक, पूण सगळ्यांक सगोट जालो. 7वो श्लोक आमी गावया. गोरिबांक मोदें गोरीब जालोय, सोडोच्या कोयद्यान कोयदी जालोय. पिळा पीळ सोंस्त्या मोदें लिलोय, दुमाळो वांगडा भोगूंक पावलोय. सेवाचा आमच्या बाबा तुजे पासून ताका महिमा. बाबा जेजू पवित्रात्म्या आर्गा मोहिमा ससना ससना. ल्हानूच भुरगो कसो
देवान वेचून काडलेलो, आपणा पासत आपयलेलो. माणकुल्या गोंयांत जावन आयज पयस शिपडलेल्यांक एकठांय करूंक पाठयलेलो. पूण सदांच देवा मुखार ल्हानवीक खालतो एका ल्हान भुरग्या भाशेन ताचें जिवीत याज्ञीक जालो, तरूय आपणाचें जिवीत देवाच्या हातान घालूंक फाटीं रावंक ना. भुरग्या भुक्तीनूच देवाचे मातीची ताणें सासाय घेतली. आपणाचें जिवीत मारयेक भेटयलें, जेजूचे आवयक गुलामपणाची चीट बरोवन. सदांच घालतो जुजेवाज आमचो. चवथो श्लोक गावया. सुर्व काळाक भुरग्या भोवती तुवें आरेच्या हातान तुकाच घालो. उजवाडीर तुज्या पावलांक तिणें खंय मोगान आपल्या भुरग्याक राखलो. सुसेवाचा आमच्या बाबा तुजी मजो नागा महिमा. बाबा जेजू पवित्रात्म्या नागा महिमा ससा ससा. ल्हान बाळूक कसो जल्मल्लो, जेजू बाळकाचो जल्म आमी समरुमला. भुरग्यापणार जावन ह्याच मोगान जल्मल्लो आनी वाडयल्लो जुजेवाज ताच्या घरांत, ताच्या गांवांत सांकवाळी कशें बाणावले. सगळ्यांच्या मोगान आनी आपुरबायेन जियेलो. याज्ञिकी जिवीत खालतिकायेन आपल्या बऱ्या करण्यांतल्यान, बऱ्या उतरांतल्यान दुसऱ्यांक उजवाड जालो. पांचवो श्लोक गावून जुजेवाजाचें जिवीत आमकांय फावो कर म्हूण जेजूक उलो करुया. उदेंतीक तांकले नोकेर नोवे हेल्याच्या तनाक भेटयलो रे. मापले जोप मास्तार करचिलो रे. याज्ञिकी ल्हानवीक जिवीत तुजें. जुजेवाजा आमच्या बाबा तुजे पासत नागा महिमा. बाबा जेजू पवित्रात्म्या नागा महिमा ससना ससना. जेजूची गरज, जेजूच्या साक्रामेंतांची गरज हे पयस आसलेल्या लोकांक आसा. याज्ञीक ना, कोण ना. भावार्थ तांचो मरूंक वेता.
ह्या पासत आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना भियेनासतना जेजूचेर पात घेवन जुझेवाज उठलो. जेजू व्हरता आनी जेजूची गरज आसा थंय पावलो. सोवो श्लोक गावया. जीवाची पर्वा करिना जावं जेजूच्या कुजावळी शिकय. Laila शेड्या केला श्रीलंका तिरांकुतो सोदोय. सेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासून दर्गा मोहिमा बापाक जेजू पवित्र आत्म्यान अर्गा मोहिमा ससना ससना. धीर घेयात, हांव तो, भिये नाकात. धीर घेवप, भियेना जावंक फुडें सरप भोव गरजेचें जाता जेन्ना आमचे भोंवतणी वायट चलता, पिडापीड चलता, दुसऱ्यांक सतावप चलता. पूण हें सगळें जुझेवासान जेजूच्या हातान घातलेलें देखून तो भियेना, काळजी घेवन फुडें वेता, सगल्यांक एकठांयता, दुस्मानाचोय मोग करता. दुसरो श्लोक गावून जुझेवाजान आपलें जिवीत दुसऱ्या बराबर अणभवलां ताची तोखणाय करुया. पिडा पुंजून कितली तुका पुस्तकाय बुजवण चोडूय. पिडलोल्या पिड्यांक इश्टांक वैऱ्यांक भावपणान शांती भोगून जगय. सेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासून ताका मोहिमा बापाक जेजू पवित्र आत्म्यान अर्गा मोहिमा ससना ससना. जेजूच्या मळ्यांत वावर जायतो. जेजूच्या मळ्यान वावर करता आसतना पिडापीड जायती. जेजू पासत वावर करता आसतना दुस्मान आपल्या आपूण उपरासता. तरी पूण धीर घे, हांव तो. युद्रा जुझेवाजान आपल्या जिवितान कशे भाशेन पाळली. 8वो श्लोक गावून उगडास करूया. धोकोस घेवन दीस रात भोवती भोवती दुस्मानाक मोठें फुडो केलोय. जेजूची दिव्य वाटून दिली, जेजूचो रूपकार पोचोळय. सेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासून ताका मोहिमा बापाक जेजू
श्रीलंकेन वावर जायतो, अडचणीक सांपडलेलो लोक जायतो, भियोन फाटी सरपी क्रिस्तांव, धीर ना घेवन निराशी जावपी क्रिस्तांव ताच्या दोळ्या मुखार दिसाच्या दिसाक आसा. गुप्ती आपलो वावर करता आसतना आपूण कोण हें दाखोवंकूय जायनासलें. पूण जे क्रिस्तांव जाणा आसले ते धीर घेताले. हांव तो जेजून म्हणलेलीं उतरां जुझेवाजा सवें पळयताले. हो सगलो वावर करता आसतना कितलो खालतो तशेंच मजबूत मुखेल्यांची आनी पिडेस्तांची सेवा खालतेपणी करून तांचो मोग तो करतालो. नवो श्लोक गावन देवाक आर्गां दिवया. आमचो जुझेवाज आमी आपणा सारकी जावं आमकां हें उत्तेजन दिता. पेज रांदून वाडून घावे दून पिडेस्तांक म्हाजो मोयपास दिलोय. मोरतोल्या कुडी ओरम्यान राखून सर्गीचो निवार सुटो केलोय. सेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासून नाका मोयमा. बाबा जेजू पवित्र आत्म्यान आर्गा मोयमा ससना ससना. कोश्टोवपी पोरजां जायतीं, सांडलोली पोरजां जायतीं, निराशीपणान जीव सोडपी जायतीं जाणां आसा. ह्या पासत न्हयच फकत पिडेंत आसलेल्यांक पूण मरणाचे तोडीर आसलेल्यांक मजबूत करूंक तांकां घोटाय दिवंक तशेंच तांचो परामर्श करून जुझेवाज वावुरलो. श्रीलंकान सेलावान हो इतलो बरो वावर केलो देखून सगल्यांनी मानून घेतलो. सेलावांचो आपो आसलो म्हणून. दावो श्लोक गावया. Mortole Christi porce culo asemea rekin utranodun bofon bon nauti povit soba Sri Lanka tuve alipanu sevaza amcha baba tuje paso जुझेवाजाचो जायतो वावर आसा. ताचें जिवितूय वरिश्ठ तसलो बागेवन सगल्या बागेवनपणान भरलेलो जुझेवाज तो आमचो गोंयकारांचो आस्कारी.
आर्गां दिनवास नेवाक तो आशिर्वाद आमकां दिता, तो आमची मागणी आयकता. जुजे वाजाचे मजतीन आयज तूं कितें मागूंक सोदताय? जुजे वाजाच्या जिविताचेर थोडक्यान ह्या गितांतल्यान आमी ल्हानसो नियाळ केला. जायत्यो वस्तू आसात शिकपाच्यो, जाणा जावपाच्यो. ह्या वेळार माग, जुजे वाजाचे मजतीन माग. तुका मेळ्ळेंच म्हूण समजून माग, तें तुका घडटलें. विश्वास दवर. व्हडल्यान मागूंक दिसता कोणाक आनी व्हडल्यान मागचें. गुपीत मागूंक सोदताय, गुपीत माग. सर्गीच्या महान बापा, तुका आर्गां दिता दिन वाचता आजच्या दिसा खातीर आनी वेळा खातीर. थोडो नियाळान आमचें मन उजवाडायलें. जें पळय सांजुच्या वाजान केलां तें आमच्यान करूंक जावचें ना. पूण थोडें तरी आमच्या जिवितान अनुभव घेवंक जाता त्या प्रमाणे सांजेच्या पावलांनी आमकां चलपाक तुजी कृपा आनी बोळ दी. जायतें आमच्यान करूंक जाता, पूण जायते फावटी करिना. ल्हान ल्हान वस्तू करूंक जातात, तेरेपसान आमी वी टेक इट फॉर ग्रांटेड. मोगळांचेच ह्या नियाळान आमचें मन उजवाडलें. आनी हेज्या मुखार मोगळां जेजू तूं आमकां हीच कृपा दी. सदांच घालविकाय कोणाकूय पावपाक, कोणाकूय बरेंपण दिवपाक, ज्या घरांनी काळोख आसा त्या घरांनी उजवाड हाडपाक आमकां तुजी कृपा आनी बोळ दी म्हूण मागता. तेच भाशेन मागता मोगळा जेजू. जेजूच्या वाजान जायते जाण पिडेवंताक बरें केलें. आमच्याय गांवांत जायते लोक कश्टवता. मोगळा जेजू तुज्या गायाच्या रक्तान आमकां पेकोणी फाव कर. थ्रू हीच इंटरसेशन मोगळा जेजू तूं आमकां सगळ्यांक घरांनी शांती ना त्या घरांनी शांती दिवं आनी काळोख आहा त्या घरांनी उजवाड जावं. तुजी कृपा आनी बोळ हांव तुजे लागीं विनंती मागता. तुका आर्गां दिता आनी दिन वाचता मोगळा जेजू. जुजे वाजाचे मजतीन जेजूचो आशिर्वाद आमी घेता तेन्ना आमचे सगळे मिलाग्र घडटलीच. दुयेंत आसात तांकां पेकोवणी फावो जातली. देवाची खुशी ही पिडा आनीक सोंसपाची जाल्यार ही पिडा सोसूंक फावो तितली कृपा मेळटली, बोड मेळटली. धीर घे, हांव तो, भियेनाका.
मोगाळ तूं सोमी म्हजो जिवितान भितर सरलो जिवीत म्हजें बरी चलूं ते कोणी देवून जीव दिलो जिवीत म्हजें बरी चलूं ते कोणी देवून जीव दिलो सांडलोल्या तुवें सोडयली पडलोल्या तुवें दुखोली मोडलोल्या तुवें जोडली म्हजी कोडूसाण काडून उडयली सांडलोल्या तुवें सोडयली पडलोल्या तुवें दुखोली मोडलोल्या तुवें जोडली म्हजी कोडूसाण काडून उडयली मोगाळ तूं सोमी म्हजो Sodoi जावन देव सदैव जावं देव सदोई जावन देवाचें बो पवित्र नांव सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सदोई जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदोई जावन जेचें नांव सदैव जावं जेजूचें नांव सदोई जावन जें बो पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदोई जावन जेचें बो मोलीक रगत सदैव जावं जेजूचें भोव मोलीक रगत सदोई जावन जेजू पवित्र आनी साक्रामेंता आल्तारा वेल्या सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदोई जावन देव आत्मोसान बुजवणार सदैव जावं देव आत्मसात बुजवणार सदोई जावन देवाची माय भाग्यवंतां क्वार मारिया सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारिया सदोई जावन मारीचो पवित्र आनी कोताडीन गोर संभोव सदैव जावं मारेचो पवित्र आनी कोटावेण गोर संभव सदोई जावन मारीचे अनुद्वंत कुडी आत्मेस स्वर्गार व्हरोन सदैव जावं मारेचे अनुर्बोध कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरून सदोई जावन मारीचें नांव ते आंकवार आनी माय सदैव जावं मारेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोई जावन भाग्यवंत जुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारेचो भोव निर्मळ पोती सदोई जावन देव ताच्या बोडव्यान भोगतात आय सदैव जावं देव ताच्या बोडव्यांनी भोगतात जिवीत दितली जोर तुजी म्हजे भितर वावयली जिणेक नवी दिशा दिवून जियोक नवी उर्बा दिली जिवीत दितली जोर तुजी म्हजे भितर वावयली जिणेक नवी दिशा दिवून जियोक नवी उर्बा दिली मोगाळ तूं सोमी म्हजो जिवितान भितर सरलो जिवीत म्हजें बरी चलूं ते कोणी दिवून जीव दिलो जिवीत म्हजें बरी चलूं ते कोणी दिवून जीव दिलो मोगाळ तूं सोमी